आमी देवाची जाल्यार मात आमी देवा सशी आसतले आमी खरेंच देवाची भुरगीं जाल्यार मात्र आमी देवा सदां काळ आसतले पण देवाक आमी वळखा नासतना देवाची भुरगीं न्ही आसून आमी जियेता जाल्यार आमी नासतले पळय आनी हेच्या पयले वचपांत आयकोवया उगडापणच्या बुकांत वचवर 7 वळी 51 वयर कितें बरयलां मोर पडलेले 140 आणि 4000 इस्रायल घरां कितले जाणांचेर मोर पडल्या 1,40,000 आणि 4,000 मात तितलेच आसले इस्रायल घर इस्रायल परजा तितलेच की आनी आसात वय मू आनी जल्मून आसात वय मू पूण मोर पडले कितले मोर कितले जाणांचेर पडल्या बाचाव जाल्ले कितले देवाच्या उतरां प्रमाणे क्रिस्तांव जायतो लोक आसा संवसारांत जायतो लोक आसा क्रिस्तांव म्हणले आसा मागीर आमकां कळटलें अन्य धर्माचे आसात पूण मोर पडुल्ले मस्त आसात पूण मोर पडुल्ले कितले जाण आतां एका हाचे नंतर भुमीच्या 4 कोनशांचेर सोग देवदूत उबे आसलेले हांवें पळयले भुमीचेर जावं दर्याचेर जावं वा खंयच्याय रुखा जडार जावं कसलेंच वारें वळा नये म्हूण भुमीचेर वळटात ती चारी वारी ते आडावन धन रावलेले हे 4 देवदूत भुमीच्या 4 कोनशांनी उबे आसात आनी वारें वळूं नजो म्हणून ते आडावंक पळयतात आतां वारें वळना जाल्यार कितें जाता आतां वळचें वारें आतां रावयल्यार कितें जाता तुजी कूड मरता तूं आनी हांव आमी कितें जाता संवसाराक नास जाता देखून तो आनीक देवदूत कितें म्हणटा दुसऱ्या वचनांत तेदवा दुसरो एक देवदूत हांवें देखलो जिवंत देवाची मोर हाती घेवन उदेंतींतलो तो उठोवन येतलो धरणीची आनी दर्याची देसवाट करूंक म्हूण पदवी आसलेल्या सोग देवदूतांक व्हडल्या तळ्यान ताणें बोबमान म्हळें आतां आनीकलो देवदूतांनी येता आनी कितें म्हणटा ह्या सोग देवदूतांक वार रावोंक ऐते जाल्ल्या देवदूतांक कितें म्हणटा नाका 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 रावय नाका कितें रावय नाका आमच्या देवसेवकांच्या कपलांचेर आमी मोर घालीसर भुमीक जावं दर्याक जावं वा रुखा जडांक जावं कितेंच बादाक करिनाकात कितें घालीसर कोणाचेर देव सेवकांचेर खऱ्या देवाच्या सेवकांचेर खऱ्या देवाच्या भुरग्यांचेर देवाक खरेंच वळखून देवाच्या मोगांत एकवटांत आसलेल्यांचेर मोर घालीसर भुमीक जावं दर्याक जावं वा रुखा जडांक जावं कितेंच बादाक करिनाका म्हणटा कित्याक मनीस खंय जियेता देव सेवा खंय आसात सरकार आसल्या देव सेवका विशयान न्ही भावा भयणीनो संवसारांत आसतनाच देव सेवकांचेर मोर घालता पर्यंत तांच्या कपालाचेर मोर घालता पर्यंत जावं भुमीचेर जावं दर्याचेर वा रुखा झाडांचेर कितेंच बादाक करिनाकात